मोजी मोगाची गोंयकार भाव भयणां सगलीं तुमी कशीं आसात? सजमतां सगलीं एकदम बरीं आसात म्हणून आयज आमच्या गांवांत सायबीण हाडलेली आनी तुमी जाणात जायतो लोक एकठांय जावन वाड्या वाड्यांनी आख्खे गिड्डोली आमी एकवट करूंक भोंवडायली आनी आड्या राड्या लोकांनी जायतो तोकूस घेवन आपलो टायम काडून जे सायबिणीक मान दिलो आनी हो कित्याक दिलो? एकवट करपाक शेजारी सोयरीं जावं घरांत झगडीं झुजां कुत्तात ते सायबीण मांयच्या हातांत घालून हें सगळें पयस केलां आनी हांवें हो विडियो केला तो यूट्यूबार फेसबुकार दुडू करूंक न्हय. आमचीं गोंयकारां परदेसांनी आसात जावं लंडन जावं कुवेट जावं अमेरिकाक तुमची माय पाय भाव भयण्यो कोण तरी ह्या गोंयांत आसात आनी हें आमचें परब सांबाळता आदल्यांनी करून दवरलेली आसा ती आनी हीच सायबीण माय तुमचेर बेसांव घालतली आनी तशेंच हे आमचे इगोर्जीचे पाद्री भावान एकदम बरें मागणें केलां तें फकत गोंयां आसलेल्याचेर न्हय तुमचे सगल्यांचेर मोगाचेर गोंयकार भाव भयणांनो तुमकां येवंक टायम मेळना हांव जाणां पूण आमी मागताना सगल्यांक तुमच्यो जाणटीं नेणटीं जे कोण भायल्या गांवांनी आसात तांचेरूय सगळे वाड्यार हांव भोंवलां आनी म्हजे विडियो हांवें अपलोड केल्यात यूट्यूब चॅनलार. म्हजो यूट्यूब चॅनल जावन आसा आयज म्हाका फाल्यां तुका हो चॅनलाचेर तुमकां सगल्यांक मेवतलें गोंयां कितें घडटा कितें घडोना तें सगलें तुमकां म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांक मेवतलें आनी तशेंच हे गोंयां आसलेल्यांक आनी हे गांव आमगे चांदोर गिड्डोली आसलेल्यांक तांणी ही परब आनी जायतो वावर रस्ते नेटयले जावं थंयसर फुरसां लागीं जायतीं केली जावं मागणी केली तांकांय काळजांतल्यान हांव मान बागयतां. हें इतलें सोंपें न्हय हें करप म्हणजे इतलें सोंपें न्हय आनी एक सायबीण माय आमच्या गांवांत येता म्हटल्यार तितलें इजी न्हय. पाद्री भावांकूय तशेंच कोयरांकूय जायते त्रास तोकूस पडटा जायती मांडावळ कोच्ची पडटा आनी जायते दुडवांची गरजूय पडटा. जे कोण भायल्या गांवांनी जावं लंडन जावं खूंय रावन जायते पाट पाद्रींचेर आमचे सायबीण मांयचेर आड उलयताय तांकांय जें मागणें पळय केलां तें तांकांय तुमी वायट उलयताय म्हणून आमी तुमचेर वायट उलयना कारण तुमी जावन आसता देवान रचलेले मनीस. तुमकां खबर ना आपूण कितें उलयता तें. देंवचार तुमचे कुडींत भितर सरोन देंवचार तुमकां तायणेन घालता. तुमी नको जावन उलयतात. जेन्ना जेजूक आमच्या कुर्सार मारता तेदना आख्खी पोरजां रडटालीं इस्रायल पोरजां तेन्ना जेजून सांगलेलें म्हजे पासत रडो नाकात तुमचे भुरग्यां पासत रडात. अशें हालतीकायेन ह्या संवसारांत जियेंक जाय. जायते जाण भायल्या गांवांत रावन पाद्रींक गाळयो मारतात पाद्रींचेर आड उलयतात कितें कितें उलयतात. ह्यो परबो आमी कोत्तेले जाल्यार म्हजी आनी तुजें कांय चलोना.
पाद्रीची गरज पडटा. कुमसार जातलो जाल्यार पाद्रीची गरज. कुमन्यांव, क्रिस्तांव, बाल्टीम, क्रिज्म, काजार, सोंतेसांव मनीस मेलो म्हणटच माती पासून लायलो जाल्यार तेदना आमकां पाद्रीची गरज पडटा. हेंच तुमकां म्हज्या मोगाचे गोंयकार भाव भयणांक सांगता हांव. आतांच म्हज्या मोगाचो एंटेणी बाब फोन कोत्तालो आनी फोनाचेर उलयत हांव घरा येतालो तेदनाच कोण म्हाका मेरशेसान मेवोंक आयलोलो. हांव घरा नासलो, आयज हांव भायर सरलो. तो आमच्या थिंगा शेजाऱ्यांचो सोयरो. तो थंयसर इतलो वेळ पासून रावन म्हजे लागीं उलोवंक लागलो. तेदना हांवें एंटेणी बाबा म्हळें मातशें राव, हांव कॉल मागीर कोत्तां. तेजो फोन काट करून तांचे लागीं उलयन हांव म्हज्या घराक आयलो. कितले पयस पासून सान येवन म्हाका इतलो वेळ रावप म्हणजे म्हाका व्हडली खुशालकाय. देवान तांचेर आनी तांच्या घोराब्याचेर बेसांव घालूं. आनी तशेंच तुमचेरूय. जायते जाण कोत्तात, यूट्यूब ओपन कोत्तात, पयशांक लागून कोत्तात. तें तांचें जाण एकल्याची इंटेंशन वो कितें बिजनस. पूण हांवें तसलें कांयच करूंक ना. हांवें फकत केलां तें सासना तुमच्या मुखार आयज हांव संवसारान आसूं वो मरों ते तुमचे मुखार व्हिडियो वतले, तुमकां पळोवंक मेवतले. जो हांव वावर कोत्तां, हांव वावुरतां, डॅरिंग कोत्तां, तशेंच तुमचे कुसब्यान रोगतान येतेल्या भुरग्यांकूय अशें उकूण करूंक जाय म्हणून हांव सदांच डॅरिंग करून तुमचे मुखार येता म्हज्या मोगाचे भाव भयणाक. हांव मरपाक केन्नाच भियोना. एकजीव सदाशिव. जाण एकल्यान आपल्यागेलो जीव राखो जावो. कितले तुजे फाटल्यान सापोर्ट आसूं, जेन्ना तूं एकलो वयता तेन्ना तुका कोणें एटॅक दिवंक केलो जाल्यार तुका मातशें सेल्फ डिफेन्स म्हणटाय तें आसूं जाय, डॅरिंग म्हणटाय तें आसूं जाय. तूं जरी तर भिलो जाल्यार तूं ह्या संवसारान काबार. म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांक, ह्या वेळार तुमी म्हाका पळयता एकसुऱ्या जाग्यार रातचीं 2 वरां जावंक आयलीं. तरी पूण ह्या वेळार रस्त्यार रावप म्हणजे जायतें डॅरिंग आसूंक जाय. आनी हांव तो डॅरिंगाचो भुरगो. आमच्या गांवांत पंचायत, पंच मेंबर, सरपंच, तलाटी जावं जेई जावं ते सगळे आख्खे आमचे वाड्यार, आख्ख्या आमच्या गांवांत सगळे म्हाका बालच्या नॉट 10 फोटा म्हूण जाप कोताय. खूंय मडगांव वच, खूंय वच, वयर थिंगसा पयर म्हज्या भावाक घेवन गेलो. म्हज्या फ्रेंडाक कितें जालां बरें या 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 चल कोण रे चल तूं आख्ख्या संवसारा दिसती वता येला बरें तूं गे डार्लिंग ते सुणे राव रे यूट्यूबार हाड तुका यो वच चोय चोय कोण डिस्कॉर्ड आहे तुका मगाचे अरे राव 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 रे आवीस नाक वयता नाक जालें कातरून यो ये ये सेकंड कम म्हाका जायतो मोगूय आसा सुण्याचो मनजातीचो. आमच्या गांवांत सुणी जायतीं भोगतात आनी आंगार येता हावपाक. जेन्ना मोटरसायकल घेवन वयता तेन्ना हांव रावतां. शांत हो जाओ शांत हो जाओ शांत हो जाओ म्हण जायत रावतात. जेन्ना तूं रस्त्यान वयता आनी ती आंगार येता तेन्ना तांचेर हातोर मारलो वो तुवें फोंट मारलें
वो गाळयो मारल्यो ती मनान राग घेवन रावतात. एक पावट तुवें ताका बरे भाशेन जाप केली, बरे भाशेन ताका मान दिलो, तेदना तें सुणें तुजे फाटीक केन्ना येयना, केन्ना हावपाक येयना. थोडे हातोर मारतात, थोडे फोंट मारतात, थोडे गाळयो मारतात, तेदना सुणें मनान घेवन रावता. घास मारता मार, थंयसरूच उबो राव. देवाची उतरां त्या मनजातीच्या कानान घालात. मनजातीक उलोवंक गमना, मनजातीक रांदून जेवपाक गमना. आमी मनशान ताका रांदून दिवंक जाय. जायते जाणांगेर जेवण पिड्ड्यार जाता, भायर मारतात आनी रस्त्यार जावं खूंय वाटेर जावं बाजारांत जावं थोड्यांगेर मनजाती आसा ती व्हरोन थंयसर सोडटा. माजरां जाल्यार माजरां व्हरून सोडी, सुण्या पेट केल्यार सुण्या पेट व्हरून सोडी. तेका बाबड्या माय पाय आसता. जरी तर तुमचे लागीं घोडो ना जाल्यार तांकां सुण्याक मनजातीक पोसूंक फावना. फोंट मारलीं शिराक पडटात. कारण तांच्यान आपणाच्या हातान कितेंच करूंक जायना. कोणें कितें उडयल्यार तीं हातलीं, कोणें जेवण हाडून हातलीं. जायते जाणांगेले घोराब्यान जेवण पिड्ड्यार जाता. तें थोडें जेवण उरता तें भायर मानासतना व्हरोन पोतयेंत घालून व्हरोन वाटेर खूंय बाजारांत मेवल्यार तें सुण्यांक घालात. सुणीं तुका मागता आसतना आपणाच्या तोंडान मागची ना. एटलिस्ट तीं शें पालयन तरी तुजे उडी मारून तो सेकंडीन तुका ब्लेसींग दिताय. आमकां मनशाक तोंड आसा, थँक्यू, देव बरें करूं हें म्हणपाक, पूण तें मनजाती आसना. मनजातीगे ब्लेसींग म्हणटाय तें मनशाच्यान केन्ना दिवपाक जायना. मनजातीगे सदांच ब्लेसींग घेयात. आतां हेंच पळय आमचें सुणें न्हय तें. जेन्ना गोंया आयलां तेदना कोणाचें तर तें सुणें अशीं भोंवतालें. तें सुणें हांवें हाडलेलें. 2-3 दीस जेवण घातलें. पयलीं म्हाका भोगतालें. 2-3 दीस जेवण घातलें. आतां तें म्हज्या हाडाहाड भोंवता. पळय आतां हांव हांगासर आसां, तें म्हाका राखता. पूण मनीस न्हय, पूण मनजात म्हाका राखता. म्हाका कोणूय एटॅक करीत काय म्हूण पळय. डार्लिंग गे, डार्लिंग. Come, come. Tal. Tal. Tal, tal. Yeah. Come. Come, come, yeah. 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 Ready? Go. चावला लेला बॉडी काडटा आमगेलो मोगा गोंयकार बाबणान. एकदम मोगाळ सारकें. अशें करून मोगाळ आसपा जाय. जायते जाणांगे घरांनी आसतात. Ready? घे आनी कोणें सुण मेळटा का? घे रे. ओय हबी घे. हबी. आनी तुमकां आमगेली मोगाचे गोंयकार बाब भयणां काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं.
तुमी मोगाच्या गोंयकारांनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडोल्लीं आसा. हांव तर आतां म्हज्या गोंयांत आसा. तुमी म्हाका म्हज्या यूट्यूब चॅनलाक मिनीन दे चांदोर म्हणटाय तेजी फकत कांतर आसताय. त्या कांतरा चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब दिवन म्हाका जायतो आदार दिला. तसोच आयज म्हाका फाल्यां तुका हो शिमितिरीचें नांव पळय बरयल्लें आसा तें हांवें म्हज्या चॅनलाक नांव दिल्लें आसा. तोवूय तुमी म्हजो चॅनल सबस्क्रायब दिवन जायतो आदार दिला. आनी तसोच आमचो वॉल्टर बाब लंडन आसा. हो यूट्यूब ताणें म्हाका फुडें व्हरपाक हे व्हिडियो म्हजे त्या चॅनलार घालपाक वॉल्टर बाबान एडिटींग करून ते पोस्टर बी करून मेहनत करून जायतो आपलो टायम पिड्यार करून ताणें म्हाका हो सांगात दिला. ताकाय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकारी ताजो सासणाच्या सासणाक हे सगळे म्हजे फेसबुकावयले व्हिडियो काडून तो वॉल्टर बाब आपूण कामार आसतना वो जेन्ना काम सुटोन घरा येतना तेदना आपलो टायम पिड्यार करून तो म्हजे व्हिडियो त्या यूट्यूबार घालून म्हाका व्हडलो आदार दिता. चडांतल्यान चड काळजांतल्यान ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशींच तुमी म्हजी मोगाचीं गोंयकार भाव भयण आख्ख्या संवसाराक आसा ती जायतीं जाण म्हाका फॉलो कोत्तात आनी म्हजें कांतार जावं कितेंय शॅर कोत्तात. तसोच आमचो लियो दे चिंचिनी तोवूय आनी जायतीं जाण तुमी अशीं नांवां सांगल्यार म्हजो व्हिडियो काबार जावचो ना. जायतीं जाण निजाचीं गोंयकारां काळजांतल्यान म्हाका मानतात. तुमचीं भुरगीं जावं तुमचे माय पाय भाव भयण्यो बायल भुरगीं सगलीं म्हाका आदार दिवन हे गरीब बालच्याक वयर काडटा म्हणून तुमच्या पासत सदांच हांव तुमचो उपकारी आसतलों. केदोय व्हडलो मनीस जावं पूण ल्हानविकायेन हालतिकायेन तुमच्या मुखार हांव चलतलों. दोग हजार मनीस आयज म्हाका मेवले, हांगासर व्हिडियो कर थंयसर व्हिडियो कर म्हणटाले. हांवें सांगलें बाबा हांव तशे व्हिडियो दुसऱ्यान सांगले जाल्यार करिना. जें तुका वायट दिसता तूं व्हिडियो कर म्हाका धाड हांव वायरल कोतां पोस्ट कोतां. पूण तूं सांगता ते व्हिडियो हांव करिना. जें म्हजें देवान म्हाका देणें दिलां टॅलंट दिलां देव सायबीण मागीर म्हज्या मनान घालता तेजेरूच हांव व्हिडियो कोत्तां. दुसरे सांगतात म्हणून हांव व्हिडियो करिना. अशीं संवसारांत जायतीं जाण आसात हेजेर व्हिडियो कर तेजेर व्हिडियो कर म्हणटात ते केन्नाच हांव तशे व्हिडियो करिना. कारण हांवें व्हिडियो केले जाल्यार फाल्यां तुमी म्हाका क्वेशन केलें जाल्यार म्हाका तुमकां तुमच्या क्वेशनाचो आन्सर दिवपाक जाबाब म्हजे लागीं आसोंक जाय. आनी जे मनीस देखोर बारांचेर उलयतात वो हेजेर कर तेजेर कर व्हिडियो कर म्हणटा न्ही ती तूं लॉजीक म्हणटाय ती आसोना. म्हाका खबर आसना तांणी व्हिडियो कर म्हूण हांव व्हिडियो काडलो गेलो फाल्यां तुमी वायट कॉमेंट कितें मारलें म्हाका तुमकां रिप्लाय दिवपाक म्हजे लागीं जाबाब आसना. कारण तेणें सांगलां म्हूण हांवें व्हिडियो केलो जाल्यार. आनी जेन्ना हांव व्हिडियो कोत्ता तेदना पब्लीक जानता म्हजी मोगाचीं भाव भयणां म्हाका क्वेशनां कोत्तात तेदना हांव खंयचो जाबाब दितलों तें हांव चिंतूनच पयलेंच तुमकां कितें रिप्लाय दितली तीच हांव म्हज्या मनान क्वेशनां तुमच्या मुखार उलयतां आन्सर म्हज्या फाटल्यान दवरतां. फाल्यां तुवें कितेंय विचारलें जाबाच तुका येवन परतून रिप्लाय दिवपाक. लंडन जायतें व्हडलें आसा आनी हांव केन्नाच लंडन शाराक पावोंक ना. थोडे म्हणटा स्कॉटलँड थोडे म्हणटा जायते कडेन अशीं नांवां सांगतात. थोडे अमेरिका कोण टॅक्सेस कोण आनी थिंगा अशें सांगतात.
ते सांगतात ते तांच्या उतरांचेर हांव विस्वास दवरतां, कारण ते त्या गांवांत आसतात. हांव आसोना. हांव फकत कुयट शारांत आसलोलों. ताका लागून म्हाका कुयटाचें कितेंच विचारल्यार म्हाका खबर आसा. कसलो लोभ आसूं विचारली जाल्यार म्हाका खबर आसा. पूण गोंयचें विचारल्यार खबर आसा. पूण भायल्या गांवांनी विचारल्यार म्हाका खबर ना. कारण भायले गांवचे जे तुमी आसात तांकां खबर आसता. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान चड आनी चड. देव बरें करूं आनी तुमगेलो चड हांव टायम घेयना. आय लव यू. आनी सायबीण मायन तुमचे सगळ्यांचेर बेसांव घालूं म्हणून हांव रोसनार बापा लागीं, सांतां भोगता लागीं आनी आमचे वेलेंकीन, लुड्स, फातिमा ते सगळी एकूच सायबीण. पूण ते एक एक गांवांत दिसती पळोवंक त्या गांवची नांवांनी ते पारकितात. पूण सायबीण माय आख्ख्या संवसाराक, आख्ख्या वर्ल्डाक एकूच सायबीण. तीवूय जावन आसता जेजूची आवय. तिणें तुमचेर बेसांव घालून तुमी कसले त्रासांनी पडलेले आसा, कसले कश्टांनी आसा, रिणांनी बुडलेले आसा, वो तुमकां गोंयां येवपाक मेळना, वो तुमकां परत वयशाक मेळना, वो दुडवांची गरज कसल्यो तुमकां अडचणी आहात जाल्यार सायबीण मायन आनी जेजू क्रिस्तान, रोचनार बापान आपलो रोगताचो थेंबो उडोवन तुमचे सगळे रस्ते तुमकां उगते करून तुमकां तुमची चिंतलेलीं कामां पुरी केल्या म्हणून रोचनार बापा लागीं मागोन हो म्हजो व्हिडियो काबार करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जिजस. थँक यू.